क्रिस्ता येण्याच्या काळांतले तिसरे सातोले बुधवार इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. म्हजे भायर कांयच ना, हांव सर्वेस्पूर, हांव एकलोच एकलो. हांव उजवाड रोजतां आनी कालोख निर्माण करतां. हांव बरें नशीब दितां आनी हाल उपद्रे निर्मितां. हांवूच तो हे सगळे कोत्ता तो. मोलबा दोवा वरी जैती वंताक देंवय, पावसा वरी कुपांतलो तो देंवन येवं. उक्ती जावं जमीन आनी उपजूं आमकां सोडवंदार. प्रमाणीकपणूय फुलून येवं. हांव सर्वेस्पोर हे सगळे रोचून हाडटा. होय अशें म्हणटा सर्वेस्पोर मोलबाचो रोचनार. ताणेंच प्रितूम रोचल्या आनी आखारल्या. ताणें तिका घोंदाळावन न्हय पूण रावूंक जाता तसली सुवात कशी रोचून थिरायल्या. हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो. म्हजे भायर आनीक देव ना. प्रमाणीकपणाचो देव आनी सोडवण नार. म्हजे भायर आनी कोणूच ना. पृथ्वीच्या सगळ्या शिमानो म्हजेशी परतून येयात आनी तुमची सोडवण जातली. कित्याक हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो. म्हज्याच नांवान हांव सोपूत घेतां. म्हज्या तोंडांतले भायर सोदता तितलेय सोत. पाटी घेवंक जायना तसले उतर. म्हजे मुखार सगळ्यो दिमो मोडूंक जाय. म्हज्या नांवान सगळ्यो जिबो सोपूत घेतल्यो म्हणून फकत सर्वेस्परा थावन येता जोईत आनी बॉल. ताचे रागार जालोली ती सोगली लोजेन भरोन परततली. इज्रायलाची सोगली संसोद सर्वेस्परा वरी जोईतीवन आनी मोहिमेवन जातोली. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता ते चीट दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देसांत वचतली. जबाब. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. न्हीद आनी शांती एकामेकाक वेंगेत घेतात. विश्वासीपण भुमींतले उपजतले आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो न्हीदचो उजवाड. जबाब. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपूणच आमकां सुभागी कोत्तोलो आनी आमची भूंय जातोली सुफोल पिकाल. न्हीद चलोन येतोली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतोली शांती. जबाब. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. शुभ वर्तमान परगटणारा. व्हडल्यान ताल्यान खुशालकायेचे उल्लास सोड. पोले सर्वेस्पर देव पदवेन येता. सर्वेस्पराक जय. लुका परमने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जुवावान आपल्या शिसांतल्या दोगांक आपोवन हाडले आनी अशें विचारूंक जेजूशी धाडले. येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची. त्या मनशांनी जेजूशी येवन म्हटले. येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची. अशें विचारूंक स्नानदातारा जुवावान आमकां तुजेशी धाडल्यात. त्याच वेळार ताणें सोबार जाणाक पिडा रोगणांतली उपद्र्यांतली आनी देवचाराच्या हातांतली सोडयली आनी जायत्या कुड्ड्यांकूय नदर दिली.
आनी जाप दिवन ताणे म्हटलें, तुमी पळयला आनी आयकला तें वचून जुवांवाक सांगात, कुड्डी पळयतात, थंडी चलतात, कोडकारां नितोळ जातात, भेरी आयकतात, मेलोली जिवी जातात आनी गरिबांक शुभ वर्तमान परगट जाता। आनी म्हजे विशीं जाचो भावार्थ हालो ना तो मनीस भागी। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखांनी तुका क्रिस्ता।